गाडी सकाळी फुडें बाजारान सादारण कोल्ड्रिंकाचे थंय एक व्हडले नळाचे पायप फुटले. पायप फुटून अख्ख्या बाजारान उदीक जाले. थोड्यांच्या दुकानान गेले, भायर बसता त्यांचे सगळो माल कितके येतलो. हांव म्हणटा ही परिस्थिती आता जर पायप फुटून जर अशें जाता जाल्यार पावस पडटो काय कितें जातलें. पावसाचें उदीक जर अशें येत जाल्यार अख्खे बाजार बुडटलो. तेन्ना हांव मुन्सिपालिटी कडेन मागता की गटार पयलीं साफ करा, हे आतां रस्तो करच्या पयलीं, इतकेच तेंच्या कडेन मागता. सो ते केन्ना सकाळी कितल्या वरांचे? सकाळी आतां हांवें ते वेंडरांक विचारले, ते म्हणटा आमी येवच्या पयलीं, मग ते खंय 5:30 येयला, तेच्या पयलीं हांगा उदीक. म्हाका दिसता की स पयलीं कितें तरी जालां आसतलें. आतां वेंडरांक विचारले तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें म्हाका की आमी येवच्या पयलीं हांगा उदीक भरलेलें म्हणून. सो ते काम करतना फुटला म्हणटा तुमी? काम करतना म्हणजे हे करतना कितें तरी जालां आसतलें, तेन्ना लिकेज जालें. तेंच्यांनी बरोबर पॅकींग करूंक नासतलें न्हू, ते आतां ते फ्लो जालो व्हडलो. मागीर हांवें तशेंच कितें केलें, म्हाका हांव शॉपार येयलो 8 सुमार, कळ्ळ्या उपरांत हांवें मागीर मार्केटचो चेअरपर्सन आहा न्हू आशिर्वादाक फोन केलो. आशिर्वादात मागीर PWD म्हणलें, तेन्ना आतां हें उदीक बंद केलें. सो लुकसाण जालां शॉपांचें? हां, शॉपांचें लुकसाण बी? लुकसाण अजून सारकी हे येवंक ना, लोकांनी दुकानां उगडूंक ना न्हू, तेन्ना मागीर कळटलें कितें जालां. हांव CP कडेन मागता, आमदारा कडेन मागता की गटाराचेर लक्ष दिया पयलीं, मागीर रस्ते करा. सगळें म्हणल्यार इतकें हे उदकान जर अशें जाता जाल्यार पावसान कितें जातलें हांगा.